नमस्कार, म्हजें नांव मनीषा कुमारी आसा. रोल नंबर 20, इयत्ता 10वी, शाळा दामोदर इंग्लीश हायस्कूल. आयज हांव तुमकां शिरगांवची जात्रा विशीं म्हायती दितलें. उत्तर गोंयांत देंवचेले पणजी समरसत्ते पासून 2 किलोमिटरांचेर आशिल्लो गांव शिरगांव. श्री लईराय देवी ह्याच गांवची ग्रामदेवता. ह्या देवतेक मात्र देवतेच्या स्वरुपांत पळयतात. लईराई म्हणल्यार मोगरी अशें म्हणटात. देवतेचें वैशिश्ट्य म्हणल्यार गर्भकुडींत मुर्ती ना तर कलश आनी देवीचें पांयजील आसा. शिरगांवची लईराई, मोरजेची मोरजाय, मयेची महामाय, मुळगांवची केळबाय, माडेलांतली म्हाळसा, म्हापशेची मिराबाय, मिराबायक मिलाग्री सायबिणय म्हणटात आनी अजादिपाय ह्यो 7 भयणी. तांचो एकलो एकसुरो भाव केतोबा. हो देवदेवतांचो परिवार म्हज्या गोंयच्या संस्कृतायेचो एक भाग जावन आसा. महाराष्ट्र, कर्नाटक आनी आंध्र प्रदेशांतले लोकय तिका भक्तिभावान भजतात. ह्या देवतांच्यो गांठीभेटी म्हणल्यार गोंयकारांक उत्सव साजरे करपाचें निमीत आसता. गोंयचे कांय उत्सव ह्या भावंडांच्या भेटी खातीर केल्ले आसतात. ह्या देवतांच्यो प्रथा, वहिवाटी, व्रतवैखल्या ही कांयशी जगावेगळी आदिमशी आसात. ती पळयतना देवाची सासाय जाणवले बगर रावना. लईराई म्हणल्यार आवयचें प्रतिरूप. देवळांत कलश पुजेक लायिल्लो दिसता. कलश म्हणल्यार एक कळसुली. कलशाक आवयचो उंतेर म्हणल्यार जाता. तांतलें उदक म्हणल्यार गर्भजल. तातूंत सोडिल्ले मोगरेचे कळे म्हणल्यार आवयच्या पोटांत जल्म घेवपी नवोजीव. लईराईक मोगरेचे कळे भोव आवडटा. भक्त देवीक मोगरेचे कळे अर्पण करतात. जात्रेच्या दिसांनी सांगिल्ली ती किंमत दिवन लोक मोगरे कळे घेतात. ह्या दिसांनी मोगरेच्या विक्रीचे दर मळबाक तेंकतात म्हणल्यार फट जावचें ना. श्रद्धेक मोल आसना तें हें अशें. ह्या देवतेच्या भक्तांक धोंड म्हणटात. आपले इच्छिल्लें साध्य जायत जाल्यार आपूण धोंड जाता अशी आंगवण करतल्याकच धोंड जावंक मेळटा. धोंड जावप म्हणल्यार फकाणाचें काम न्ही. देवतेच्या उत्सवाचे 8 दीस पयलीं तांकां व्रतसत रावचें पडटा. तांकां कडक सोवळे पाळचे पडटा. शरीर आनी मन पवित्र राखचें पडटा. 8 दीस पयलीं ती घरा पासून पयस रानावनांनी रावतात. कंदमुळां खातात. कडक शिवराक जेवतात. जेवचे खावचे वा उदक लेगीत पिवचे पयलीं तांकां न्हांवचें पडटा. इतलेंच कित्याक मुतूक वा भायल्यान गोल्यारय रोखडेच न्हांवचें पडटा. दिसांतल्यान 6-7 वेळे तरी तांचें न्हावपाचो प्रसंग येता. जेवतना ओल्या कपड्यांनी जेवचें खावचें पडटा. माथेर भ्रश्टाचार करूंक फावना, कारण तांकां अग्निदिव्य करपाचें आसता. होमखणांतल्यान उक्त्या पांयांनी चलत वचपाचें आसता. दादलो आनी बायल कोणय धोंड जावंक शकता. दादलो दोपरा मेरेन धव्या पुडव्याचो कासाटो मारतात. बायलो धव्य रंगाचे कपडे घालतात आनी खांदार शाल घेतात. धोंडाच्या हातांत रोंत आसतात. रोंत म्हणल्यार बेताची बडी. त्या बडयेक एक तोंकार रंगीत गोडे लावन सजयिल्लें आसता. जात्रेच्या दिसा फांत्यार सुरू जाल्ली कार्यावळ दीसभर चलता. गांवांतल्या लईरायच्या देवळांतल्यान देवीचो कलश माथ्यार घेवन थंयचो भट तळयेर येता. आपूण न्हाता आनी कळशेकय न्हाणयतात. बाकीचे धोंड सकाळीं तळयेर येवन न्हातात. आपल्या हातान 3 उजळी उदक त्या कळशेंत घालतात आनी मुड्डे वेळ्या देवळा कडेन वतात. त्या गांवच्या पंचक्रोशींतले सगळे मोगरे कळे लोक त्या कळशांत घालतात. थंयचे स्थानीक लोक एकय मोगरे कळो विकिनात. नव्या धोंडाचें सगळें देवस्पण ह्याच मुड्डेवेल्या देवळांत जाता. मागीर देवळांत ते सामके बार भरिल्ले वरी नाचतात. जशी रात चडत वता तशें तांचें नाचप शिगेक पावता आनी मध्यान रातीक सोंपता. देवळा भायल्यान व्हडा सामका लांकडाचो एक व्हडलो डीग नीट रचिल्लो आसता. होच तो होमखण. मध्यान राती नंतर सामको दोळे दिपकावपा सारके प्रसंग सुरू जाता. मुड्डेवेल्या देवळांतल्यान एक खाशेलो मनीस तिरावरी धांवत सोपणा वयल्यान सकयल येता. हातांत पेटते मशाल घेवन तो होमखणा लागीं येता. गळ्यांतलो आंबोल्यासेर तो वयर भिरकायता आनी हातांतले सुरसुरे होमखणाच्या राशीर उडयता. तें होमखण भगभगीत पेट घेता. उज्याचे लोळ भायर सरतात. 1 आनी 2 न्हय, शेकड्यांनी भक्त थंय आसतात. सगळ्यांच्या गळ्यांत फुलांचे हार आसतात. तांच्या हातांतल्यान रंगबिरंगी सजयिल्ल्या बड्यांनी त्या परिसराची सोबा आनीकच वाडटा. सगळो वाठार सामको भरिल्ल्या सारको जाता. धोंड आतां त्या
त्या होमखणा भोवतणी फेर धरून नाचतात. लईराईच्या नांवाचो गजर करतात. हातांतल्या बेता बडयेन उजो धोंगशितात. होमखणाची खर हुणसाण तांकां भियेवंक शकना. जितलो चड लागीं वता तितलो चड शक्ती मेळटा अशी तांची भावना आसता. देवीचेर तांची दृढ श्रद्धा आनी विश्वास आसता. फांत्यापारार सुमार 4 वरांचेर भगभगिल्लो उजो शांत जाता. सगळीं लांकडां जळून थंय तांबड्या गूंज रसरशीत कोळशाची रास तयार जाता. व्हड दांड्याच्या खुरप्यान ते धगधगीत कोळशे पातलावन नीट दाळून घेतात. त्या कोळशांतल्यान धोंडाक वचपाक वाट तयार करतात. वाट केली म्हण धोंडाक रोखडेंच तातूंतल्यान वचूंक मेळना. उज्यांतल्यान चलचे पयलीं तांकां तळयेर वचून न्हांवचें पडटा. देवळांतलो कोल घेवचो पडटा. देवळांत भटान दिल्लो तो कोल म्हणल्यार पिटकुळेचें फूल. तें पिटकुळेचें फूल धोंड दाळेपॉंदां धरतात. धोंडाच्या गळ्यांत मोगऱ्याच्यो वा फुलांच्यो माळो आसतात. हातांत बेताची बडी आसता. कोल दांतां मदीं धरलो की देवतेच्या आस्थेन कांय धोंडाचें आंग शिरशिरपाक लागता. तांकां केन्ना काय उज्यांतल्यान गोल्यार पुरे जाता. ते रांग करून एके वटेन रावतात. हातांत बेत घेतिल्ले कांय धोंड बोला पुंडलीक वरदा हरी विठ्ठल म्हणत तर कांय जाण देवी लईराईचो जयघोश करत रसरशीत कोळशांतल्यान चलत वतात, धांवत वतात. उज्यांतल्यान धांवत वतगीच गळ्यांतलो हार ते शेजराक आशिल्ल्या पेडाच्या वडाचेर शेंवटीतात. सगळ्यांत निमाणें देवीचे कलश घेतिल्लो मनीस त्या उज्यांतल्यान वता आनी होमखणाची जात्रा उलगता. कलश मागीर परतो मूळ देवळांत पावयतात. आतां धोंडाचें व्रत सोंपता. ते घरा वचूंक मेकळे जातात. मजा म्हणल्यार एकाय धोंडाचो पांय खुलपना वा पांयाक फोड येना ही देवतेची अगाध लिलाच म्हणूंक जाय. दुसरी अजापाची गजाल म्हणल्यार देवीच्या कळशांत सोडिल्लो कळो फुडल्या वर्साक लेगीत तसो ताजो टवटवीत आसता. हीच तर लईराईची सासाय. जय देवी लईराई. सगळ्याक राखण दवर गे सायबिणी.